सातष्टी वाठारांत गाडी उदकान बुडून 31 ऑगस्ट सावन बेपत्ता जाल्लो वासुदेव भंडारी हाचो अजून पत्तो लागुना। मात एक अजापाची खबर मुखार आयला। 4 सप्टेंबराक दनपारा सुमार 1.5 वरांचेर कोणी तरी 23 सेकंदा खातीर वासुदेवच्या आयफोनाचेर प्रतिसाद दिल्लो। ताच्या उपरांतूय आनी एक फावट कोणे तरी 1 सेकंद भरा खातीर जाप दिल्ल्याचे वासुदेवच्या बापायन सांगला। बापायन आनी भावान एका खबरापत्राक दिल्ल्या म्हायती प्रमाण वासुदेव भंडारी आपल्या रिलेशनशिपाची 3री एनिवर्सरी सेलिब्रेट करपाक लागून आपल्या एका फ्रेंडा वांगडा गोंयांत आयिल्लो। मात ताचो फ्रेंड आनी ताची इश्टीण 31 ऑगस्टाक गुजरात वचपाक परत गेल्ली आनी त्याच रातचे वासुदेव आनी ताची इश्टीण ही दोगां सांतेस्ती पाविल्ली। कोणा वांगडा तरी गाडयेचो अपघात जावन ती गाडी तांचो पाठलाग करत ती थंय पाविल्ले आनी ते प्रकरण मिटोवपाक वासुदेवान प्रयत्न केल्ले। मात दुसऱ्या गाडयेंतले लोक ते आयकपाक तयार नाशिल्ले आनी ताच्याच उपरांत हो सगळो प्रकार घडिल्ल्याचे वासुदेवाच्या बापायन सांगला। मात ताच्या फोनार कोणी प्रतिसाद दिल्लो हो मोठो प्रश्न सध्या तांकां पडला।